भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाचेनो देवाक अर्घ्या दिवया. आज जणेकल्यान देव बरो दीस तुमकां फावो करून दी. आशिर्वादचो दीस जावं दी. समाधानाचो दीस जावं दी. प्रत्येक देवस आपल्या परची बुजोवंक आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ्या दिता आसतना मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 मातये प्रमाणे शुभवार्तांत 28 आमकां म्हणटा की येया म्हजे सरशीण येया म्हजे सरशीण. ह्या सकाळच्या वेळार येया म्हजे सरशीण. सगळे उठला तक्षण आम्ही सोम्या सरशीण या ताची सकत अनुभव करया ताची पदवी अनुभव करया म्हणटा उतार ये या म्हजे सरशीण समेस्त तुम्ही कश्टांतल्या न्हू तुम्ही कश्टांतल्या न्हू आनी वजन ववयतल्या न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. आज हांव तुमकां विशेव दितलो. विशेव सोम्यातान मात्र आमकां मेळटा म्हळ्यार आज आमकां समाधान जायचें. त्या खातीर म्हणटा की परतून सिराकाच्या पुस्तकांत 29:9 होळी 22 म्हणटा. सिराक चॅप्टर 39:22 म्हणटा की ताचो आशिर्वाद बरोवन ओमता त्या न्हंय बरी. ताचो आशिर्वाद बरोवन ओमता त्या न्हंय बरी जावन आसा. ताचो आशिर्वाद बरोवन ओमता त्या न्हंय बरी. परतून म्हणटा भूंय भिजयता त्या आवरा बरी. भूंय भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशिर्वाद जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळार देवाचो आशिर्वाद आमी जोड घेवंक जाय. नंबर्स चॅप्टर 6:20, 24, 25, 26 आमकां म्हणटा की प्रत्येक गणांत 26 वळी 26, 25, 26 आमकां म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आज तुका आशिर्वादां मेळों दी. आज तुजें जिवीत बेसांवांनी भरलें जावं दी. सगळ्या वायट तातूंत देव तुका राखून इकडे वाचचें आमी. नंबर्स चॅप्टर 6:24, 25, 26 इकडे वाचया. सर्वेस्पर तुका आयच्या दिसा आशिर्वाद दिव आनी तुमकां सांबाळू. जण एकल्यान तुमकां सांबाळू. सर्वेस्पर देव तुमकां जण एकल्यान आयच्या दिसा आशिर्वाद दिव. आज अनवरातावन वायटातावन विघ्नातावन तुमकां तो राखून व्हरूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. आज सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. आज आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको. ताचे मुखामळपणाचे भाग आज तुमकां आमकां जण एकल्यान प्राप्त जावचे खातीर मागया.
आणि तुझी दया करो आणि तुझी दया करो सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखो सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आणि तुका शांती आणि तुका शांती दिव तुका समाधान दिव त्या खातीर देवातान मात्र मग शांती समाधान प्राप्त जावं आसा ह्या हप्त्यान कंटिन्यू म्हणून आसा समाधान शांती समाधान शांती आज कितले संवसारांतल्या लोकांक समाधान ना आमी म्हणटा जेजू समाधान दिता जेजू आज आमकां शांती लाभयता ती सकत आमी अनुभव करूंक जाय त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळ देवाक आज आमी अर्घा दिवया एक घडी एका क्षणाक आमी दोळे धांपया एक घडी मागया आनी ताका अर्घा दिवया बापा तुकाच आमी अर्घा दिता बापा तूं जावन आसाय मोगाळ दयाळ काकुळदार विस्वासी आमचो देव जावन आसाय सांडलारी कोणेंय तूं आमकां सांडचो नाय कित्याक नांव मुझे तुज्या हाताच्या तळट्याचेर आसा मात्र न्ही तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी सदांच तूं आमकां राखून आसाय तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन आमकां आसरो घेवंक तूं आमकां आदार दिवन आसाय धन्या त्या तुज्या अकणीत अपरमीत मोगा खातीर काळजांत तुका अर्घ दिता तुका वाकणटा आनी तुका दिन वाजता आज प्रत्येक तरान एक घडी आमी वाचया म्हज्या मोगाचे देवाचे उतार मातेव प्रमाणे शुभ वार्तांत 28:5, 6, 7 एक घडी पळया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 5 to 8 आमी एक घडी वाचया आमी उपरांत जेजू कफरनावान भितर सरतस एक शतापती ताचे सरशी आयलो एक शतापती ताच्या सरशीन आयलो आणि विनंती कर म्हणा लागलो की सायबा म्हज्या साकराक आर मारल्या म्हज्या साकराक आर मारला शतापती येवन जेजू लगी विनवणी कर म्हणटा की म्हज्या साकराक आर मारला कितल्या पटी दनपराच्या मागण्यान 3 ते 4 जांफरो ह्या सकाळीच्या मागण्यान जांफरो कितली पॅटिशन आमी घालता आसा सायबा आमी कश्टांत आसा जेजू आमी सांपडल्या जेजू आमचे पयशे स्टक जाला जेजू आज असले समाधान पडला जेजू आमच्या घरा कॅन्सर येयला जेजू आमच्या घरा दुबलिका येयला जेजू आमच्या घरा कश्ट येयला जेजू म्हज्या भुरग्यांक सैरीक मेळना जेजू आमकां भुरग्यांची देण येना कितले समस्या आमी जेजूले उसारते आसा तशेंच शतापती एक पटी जेजूले जावंक आयलो की ताचे समस्या न्ही ताचे साकराचे समस्ये सायबा म्हजो साकर पिडेन पडला कश्टात ते आसा जेजू ताका म्हणालो जेजून ताका म्हणले की हांव येवन ताका बरो करता शतापतीन जाप दिवन जेजूक म्हणले की सायबा तू म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय शतापतीन जाप दिवन म्हळें सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय कित्याक तूं एक उतर सांगशीत जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो पळया ओळी 7 म्हणटा पळय 7 परतून वाची जेजू ताका म्हणालो हांव येवन ताका बरो करता हांव येवन तुज्या साकरा बरो करता सडनली शतापतीन म्हज्या मोगाचे न्हू म्हणलें की तूं म्हज्या घरा येवंक योग्य न्हय तूं म्हज्या घरा येवंक योग्य आसा न्हय तुवें एक उतार सांगला पुरो म्हजो साकोर बरो जाता पळया म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या एका शिकवणेंत एक इम्पॉर्टंट उतार आज आमच्या काळजा लागून आसा आज हे उतार म्हज्या आनी तुज्या काळजा भितर रोमोंक जाय शतापतीन म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या भितर आसते जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरचे जिबे उतार क्रियात्मक उतार दैवी शक्तीचे उतार म्हज्या मोगाचे न्हू हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की देवाचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा देवाचे तर जीव आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू शतापती म्हणटा की सायबा तुवें म्हज्या घरांत येवंक हांव योग्य न्हय पण तुज्या एकच उतरान म्हजो साकोर बरो जातलो तुज्या एका उतरान म्हजो साकोर बरो जातलो आज उतार जिवीत दिता उतार सकत दिता उतार बळ दिता उतार आमची नेगेटिव्ह जी कितें मोतयां पयस वेता उतार आमची भिरांत पयस करता उतार आमची कावजिणी पयस करता उतार आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता उतार आमकां साल्वासांच्या वाट्यार पावयता उतार आमकां सासणेक जीव दिता त्या खातीर देवाचे उतार प्रत्येक तरान म्हज्या मोग शतापतीन म्हणलें की येसुम्या म्हज्या साकराचे हात दवर आनी माग म्हणूना एकच म्हणालो शतापती तुजे एकच उतरान म्हजो साकोर बरो जाता आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी देवाचे उतार आयकते आसा वाचते आसा बायबल उक्ते करता आसा त्या बायबलाचो मोग करा त्या उतराचो मोग करा आज म्हज्या मोगाचे न्हू बायबल आमी कोणशार दवरला गी आज देवाचे उतर परतून आयकते आसा गे तूं आज ते उतरा पण तूं जियेते आसा गे त्या उतरान जीव आसा शतापती साकोर
एकाच जेजूच्या उतरान संपूर्ण बरो जालो. तशेंच म्हज्या मोगाचें पळया पेद्रूच्या जिवितान म्हज्या मोगाचें कित्याक की लूक चॅप्टर 5:4 पळया लूक चॅप्टर 5:4 ताणें उलोवन जातास सिमांक सांगलें 2 गुंड उदका मुखार व्हर आनी मास्ती धरूंक तुमची जाळां देवया. वर्स 5 तवळ सिमांव म्हणलो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या जेजू म्हणटा आतां एक काम कर मास्ती धरूंक तुमची दोनी गुंड उदकाला व्हरा. सिमांव पेद्रू म्हणटा गे सम्या सगळी रात आमी कश्टल्या जाल्यार आतां दोनी ते प्रसंग केले ते उतार हांवें आयकला जांफ्रो पेद्रूच्या मुदीं पळया म्हणजे ते उतार आयकला. ते उतरान पेद्रूक घटाय दिली. रातभर कश्ट आसले जिविताचे सगळे कश्ट प्रसंग करता आसतना जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येयली उतरां आयकून ते सगळे कश्ट पयस केले जांफ्रो. हांगा पेद्रू म्हणटा गे पळया मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर आज हांव जाळ देंवयता. तुज्या उतराचेर आज हांव जाळ देंवयता. तुज्या उतराचेर आज हांव जाळ देंवयता. त्या खातीर सिमांव पेद्रून जेजूच्या उतराचेर पातयेवन जाळ देंवयल्या वेळार 1-2 मास्ती न्ही मल्टिप्लाय. जॉन चॅप्टर 10:10 म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान हांव तुमकां दितालो. न्ही 100 मास्ती दिवना 500 मास्ती दिवना 1-2 बरोवन जावं का न्ही आनी 1-2 बरली लोकांक ताणें आपोवंक लागले येया. पेद्रू कंप्लिटली बदलालो कंप्लिटली. म्हज्या मोगाचें देवाच्या उतराची सकस जावन आसा ती. त्या खातीर प्रत्येकदां जोशुआ चॅप्टर 1 आमकां 8 म्हणटा की धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या ओंठार दवर. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या जिवितान ओंठार दवर आनी ताचो उडास कर. परतून नियाळ कित्याक तांतूं सकत आसा तांतूं बोळ आसा. जोशुआ चॅप्टर 1:8 म्हणटा पळया धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठाचेर दवर. तांतूं बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातले आनी तुका जैत लाभतले. पेद्रून सिमांव पेद्रून देवाच्या उतराचेर पातयेवन जेजूच्या उतराचेर पातयेवन जाळ ताणें देंवयली. जिवितांत तो सक्सेस जालो आनी विन जालो. आमच्या जिवितान आज देवाच्या उतराचेर ध्यान दवरून ते उतर पाळटा जाल्यार हांगा म्हणटा की तुज्या ओंठाचेर दवर. तांतूं बरयल्लें तें तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तुज्या सर्व कामांनी तूं सफळ जातलो. तुज्या सर कामांनी आज देवाच्या उतराच्या प्रमाणे सल शिवय जाला देवाच्या उतर पातये शिवय जाला देवाची उतार तुज्या ओंठार दवरून हर एक जिरोवन त्या उतरा प्रमाणे जिये ते वय जाला सगळ्या तुज्या कामां तूं सफळ जातलें. आज एक उतार देवाचे आमी अनुभव करूंक जाय. प्रत्येक तरां आमचे भितर राग सोडया. आज देवाचे उतार म्हणटा की राग सोन सोड. आज सगळ्या रागांतल्यान आमी सुटका जावन घेवया. आज ते उतार आमी नियाळया पाळया. आज तुज्या सगळ्या कामां तूं सफळ जातलो. एकेडी आमचे दोळे धांपया. आयच्या गायनांत आमी भाग घेता आसतना सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Soro, mo kalzante
राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्ट देखून जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भूंय आतां सोरो सोम्या भूंय आतां सोरो मोग काळजान पेटोवन आसूं सासन पासून दुरो Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. We would like to give this testimony, but firstly, we would like to ask forgiveness from the Lord for giving it late. This is a testimony. Since the last 23 years, we had been staying at my mother's place, and we always wished a house of our own. And so last year, I shared this with Brother Prakash's team, and they sent us the Word of God, which since then we kept on repeating. And to our surprise, a few months back, my mother told us that she wanted to give this flat to us. And so as promised in Joshua 1 verse 3 and 9, within a year we got a house of our own. All glory to you, Lord Jesus. All glory to you, Abba Father. All glory to you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team, for keeping us in your prayers. Thank you. I'm Veena from Mumbai. I want to give one testimony. My mom was having very bad sore throat, cold, cough, and weakness. I had requested Divine Mercy team for a word of God. I and my mom repeated the word of God. My mom has been completely healed. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. 5 पासून आम्ही उच्चारूया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टाचो भरवसो सदां काळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैतसो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोवासान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दितां. म्हज्या चेडवाक काजार जावन 5 वर्सां पासून भुरग्यां नासलें. ताका ओवरसिस्ट आनी फायब्रॉयड आहल्ले. दोनूय ऑपरेशनां बरोबर केलीं आनी 6 म्हयन्यांनी ताका प्रेग्नन्सी आयली. तेन्ना हांवें ब्रदराक पेटिशन घातलें आनी वर्ड ऑफ गॉड घेतलें सांगून म्हज्या चेडवाच्या भुरग्याक कसलोच डिफेक्ट नासतना सगळे पार्ट्स सारके रचून येवंक आनी बऱ्या भाशेन तें भुरगें जल्माक येवपाक. आनी हांव तें रिपीट वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत रावलें आनी सप्टेंबराच्या 8 तारखेर ताका बाबा जालो आनी कांयच डिफेक्ट ना आनी सारको हेल्थी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक्यू ब्रदर एंड हिज टीम. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखाणी तुका जेजू, मोगला जेजू. म्हजे मागणी तुवें आयकली आनी आख्खी पोरचीचें आयकली म्हूण तुका हांव आर्गां दितां. तशेंच म्हजो भाव एक्सिडंट जावन 3 म्हयने जालो पडलेलो आनी ताचे तकली फुटलेली. तेचे तकलेन क्लॉट्स जाल्ले. जेजू ताका उखलून हॉस्पिटलान व्हेलो, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. थिंगासान
बामोले जायते ट्रिटमेंट बरे भाशेन केलें. रोखडेंच ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन करून ती 15-22 दीस तो ICUन आसलो आनी ताका उलोवंक बी कांय जायनासलें. हात पांय कांय हालयनासलो. सगल्यांच्या मागण्यांनी आनी तुज्या बऱ्या उतरांनी, जेजूच्या उतरांनी तो आयज बरो जाला. उलयता, भोंवता, चलता, पूण तकलेन मातसो वीक आसा. कित्याचें केन्नाय बरो करून उलयता, केन्ना कितेंय उलयता. फकत भायर वचोंक सोदता. जेजू तुवें ताका बरो केलोय म्हणून तुका हांव आर्गां दितां, दिनवासतां. खरेंच जेजू तुवें सांगलें माग मेळटलें, दारार मार दार उक्तें जातलें. हाचो खरो विस्वास ठेवून हांव तूं म्हाका कान दिताय म्हूण हांव तुजे लागीं विनयतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव चड आनी चड दिनवासतां. वेळ जालो म्हूण हांव माफी मागतां. इकडे आमचे दोळे धांपया आमच्या मोगाचें शतापतीन प्रत्येक तरां पळयलें जेजूच्या उतराची सकत आनी सामर्थ्य. सिमांव पेद्रून जेजूच्या उतराचेर पातयेणी दवरल्या वेळार जाळ सुटल्या. त्या जाळींत मास तेची व्हडली रासच पडली. तर आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर वंदून आमी आज आमचें जिवीत मांडून हाडलें वयस जाल्यार कितल्यो बऱ्यो वस्तू तो आमकां दिना गायत. एकडे आमचे दोळे धांपया, मागया. बापा तुका आमी अर्घ दिता आसतना तुजे उतराचेर नियाळ आज मागता आसतना आशिर्वादा बेसमा आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर तेवय. आमचे कश्ट, आमचे उण्यापण, आमचे अस्कत काय पयसकार आसता हांव तुजे उतराचो मोग करन तुजे उतरां पळोवन जीव म्हाका करपा लाभय, बोळ लाभय, सकत लाभय. निवार वायट जावन आनी विघ्नात हांव अनवारतां. बापा आज म्हाका उसांबळ जावचे सगळे राष्ट्रां, झगड्याक देंवल्ली सगळे राष्ट्रां, आज असमाधान इराणान बुडल्ली सगळीं राष्ट्रां परतून तूं समाधान दी सुम्या. तुजी दैवी सकती अनुभव करून दी. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, ICUंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणचितणी आसा, जण एकल्यांची तुजी कृपा देवय म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. हांव फिलोमिना कासरगोडतान उलयतां. पयलेच फावटी देवाक अर्गां दिता. म्हज्या भावा खातीर हांवें एक पिटिशन बरोवन घाल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां ताका खावंक जाता, जेवंक जाता, नुस्तें खावंक जाता. देखून हांव काळजांतान अर्गां दिता. आनी एक साक्ष दिवंक आशेता हांव. म्हजें धूव सेकेंड प्रेग्नन्सी आसलें, ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन भुरगें आनी तें हुशार आसा. देखून हांव काळजांतान अर्गां दितां. I am Charles from Kalyanpur, Udupi. Dear Brother Prakash, we requested for prayers. We went to Dubai for holidays, stayed with our children, returned back safely. My second son got nice 2-bedroom flat in Karama, Dubai. My left leg second finger healed and I can walk now freely. Praise the Lord. We thank Almighty God for these prayers. We also thank Brother Prakash and his team. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपींत म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या भयणीक परगांवांत वावर करतना कठीण हृदयान दूख येवन आसली. 2 दीस म्हणसर आसली. कितेंय वखद केल्यार गूण जायनासली. लेफ्ट सायड हात, बोटां, घुमटी दूख कठीण जाली. उपरांत हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार तांणी ECG काडून पळयलें. उपरांत व्हडल्या हॉस्पिटलाक वचून उरले टेस्ट गरजे पडटले म्हूण दोतोरान रेफरन्स लेटर बरोवन दिलें. आमी मस्त भियेल्या. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणें 3 वर्सां थावन डेली सकाळी सांजेर दनपारां आयकतल्या. ह्या दिशेन ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें भावार्थान रिपीट करून मागतल्या. आतां म्हजे भयण कंप्लीट बरें आसा. ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात. जावं देवाक अर्गां होगळा स्तुती महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची एक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाच्या एका काना भितर बरो समकोळ जाल्ले. तशें ताका काना भितर खुरजूतले ते. आमी दोतोरा ENT डॉक्टरा कडेन दाखयलें आनी कितलें वखद केल्यार समकोळ चलोवंक ना. दुसऱ्या दोतोरा लागीं दाखयलें आनी ताणें ट्रिटमेंट दिलें.
जाल्यार एक ल्हान समकोळ उरलो आनी अशें इल्ल्या तेंपान परतून तशेंच समकोळ जाले आनी कितलें वखद केल्यारय उणें जावनान. अशें आमी चिंतलें गी आनी आमी वखद करना जेजूचेर पातयेनी दवरली आनी मागलें. इल्ल्या तेंपान अजापी म्हणले बरी समकोळ आपापींत इल्लें उणें जावन आयलें आनी पळयतना इल्ल्या तेंपान समकोळ पुरो मायाक जालें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.